दुखाजे तेदना मात्र त्या मागण्या वेळार न्हीद येना, त्या मागण्या वेळार डिस्ट्रॅक्शन येना, ते मागणे देवाक मांडून वता. भावा आनी भयणी, आमी आराधनाक थोड्याच वेळान आमी प्रवेश जाताना एक गणित तुमच्या मुखार दवरूंक अशें एकलो गणित न्हय, एक काणी म्हूण सांगयेत. एकलो जेजू लागीं मस्त मागतालो, ग्रेस्त मनीस मस्त मागतालो, इगर्जेक येतालो, मस्त मागतालो, भारी भक्त आसली. आनी आयलो तो, जेजू हांव तुजो इतलो मोग करता, हांवें हर एक फावटी हांगा इगर्जेक येजे, म्हज्या घरा ये जेजू म्हणालो. आनी तितले येताना जेजू म्हणटालो जायत हांव तुज्या घरा येता. आनी वो ग्रेस्त मनीस व्हडलें जायत घर आसा, बरें करून भितर आपोवन येलें आनी एक रूम दिलें जेजूक, बरें बरें रूम आसलें. जेजू भितर रावलो. इल्ले वेळान डोर बेल जालें, वो गेलो. वचून पळयतना सैतान आयला. चाटा चाटा चार हाका काणसूं लागलेली ह्या ग्रेस्त मनशाक. आनी दड्ड करून सैतान गेलो. वो भितर आयलो आनी म्हणालो जेजू तुका आपयलें हांवें, तो सैतानान येवन म्हज्या काणसुल्याक चार मारून गेलो आनी तूं वगत बसला हांगा. वय गे, सैतान आयिल्लो गे. वगत रावलो जेजू. इल्ले वेळान परत्यान बेल्ल जालें, परत्यान गेल्ले दाळा, परत्यान उक्तले, सैतान आयलो, परत्यान साम मारले, खोटो गेले, सकयल गेले, सैतान गेलो. परत्यान सांगलें जेजू कडेन, जेजू कालें तूं आमगेर आयलाय आनी सैतान येवन म्हाका मारना आनी तूं वगत सांगा भितर बसलाय, इतलें बरें जेवण आनी बरें करून दिलां. जेजू म्हणलो न्हय, म्हाका ह्या रुमांत दिल्लें न्हय तुवें, म्हाका हें रूम दिल्लें न्हय, हाचे कोणान डोर बडोवना, थंय बडयल्लें न्हय, तें तुजें न्हय घर म्हणालो. समजलें जेजू, हें रूम मात न्हय, हें सगळें घर तुजें, सगळें घर तुजें, तूं कॅर काण घे म्हणालो. परत्यान जालें बेल्ल. आतां जेजू म्हणालो तूं हांगा बस, हें घर म्हजें. उक्तें गेलें दार, सैतान भिडच्यो धांवलो. जेजू आयिल्लो. पण भावा आनी भयणी, ही एक काणी जावंक पुरो. अर्थ भोव गरजेचो. जर तुज्या जिवितांत खंयचेय एक अस्कतकाय जावं दी, एक पाताक जावं दी, या खंयचेय एक तुजें योजन जावं दी, तें पोंताक पावना म्हळ्यार तुवें देवाच्या हातान दिवं नाय म्हणून अर्थ. जेजूक त्या जाग्याचो राय करूं नाय म्हणून अर्थ. दुसऱ्या जाग्याचो केलाय जावंक पुरो. पूण वॉट ही वॉन्ट्स इज द किंगशीप ओवर एंटायर पर्सन. म्हजें बोट मात्र तुका जेजू, म्हजी अणकेटी मात्र तुका, म्हजी मोत हांव हें करता, म्हजें तें सगळें तुजें व्यक्तित्व. आनी ह्या खातीर देवाचो तो आदेश सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कसो. देखून एक घडी बरी आमच्या दोळ्या धांपया, आमच्या दोळ्या आमी धांपया. भावार्थाचें कॅन्ड जें कितें आमी घेतलां, थोडे पटी भिजता, थोडे पटी आनी कितें वारें आयलें म्हणून ताचे वयर गोबर म्हणटा, आनी कितें समस्या जाता. भावार्थान आमी हालचें सामान्य, पूण त्या सोमया लागीं सांगया आमी ताचे सरशीं आयल्या. हांव हो सगळो दीस आमी ताचे खातीर आमी ह्या चेरांनी बसल्या. हांगा बसूंक सुलाभ न्हय. आरामेर सोंपार बसयेत, आरामेर घरा वचून एंटरटेन करीत आसलें. सोमया जेजू आज तुजे खातीर आमी आयल्या. ह्या मुखांतर आमी सांगूंक आशेता सोमया तुका आमी आमच्या जिवितांत प्राशस्त्य दिता. पयलो जागो तुका दिता सोमया. न्हय मात्र आज म्हज्या जिविताच्या हर एका घडये म्हज्या जिवितांत तुका पयलो स्थान दिवंक म्हाका फावो कर सोमया. म्हजी मोत उजवाडाय सोमया. जायत्या रितींच्या गुलामपणाक हांव वळख जाला. फारीकपणाची ताण म्हजे थंय आसा सोमया. आपलेस म्हजे थंय आसा सोमया. लैंगिकतेचे विविध रितीची रुपां, पोजडी रुपां म्हजे थंय आसा सोमया. म्हज्या मोतींत आसात सोमया. म्हजे थंय जायते अस्कतकाय आसा सोमया. जायत्या रितीचो काळोख म्हज्या काळजांत आनी मोतींत आसा सोमया. पूण म्हाका अशेंत रावोंक नाका सोमया. म्हाका तुजो जावंक जाय. तुज्या शिसाचें तुका सोबतात असलें संतोष पावूंचें तसलें जिवीत म्हाका जिवंक जाय सोमया. आज जें कितें म्हजें म्हणलें आसा सगळें तुका समर्पित सोमया. म्हजी कूड, म्हजी मोत, म्हजी अस्कतकाय, म्हजें बरेंपण, म्हजी तालेंतां, म्हजें कुटुंब, म्हजी आस्त, म्हजें काम सगळें तुका समर्पित सोमया. तुजे कुशे प्रमाणे मांडून हाडूंक म्हाका शिकय सोमया. जें कितें तूं मागणें करूंक शिकयताय, न्हय खड्डायन, न्हय मोगान तुका वेंगूंक, न्हय थोडीं उतरां सांगूंक, बगार संपूर्ण जावन तुजे थंय एकवटोंक तूं म्हाका आपयताय म्हूण म्हाका समजय सोमया.
तुझ्या मोगांत वाडोवंक म्हाका फावो कर. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाच्यानो विशेष आराधनाचो वेळ हो जावन आसा. तुमी दवरले हर एक पॅटिशनां सगळी ह्या आयच्या दिसा आमी मागतले. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. म्हज्या मोगाच्यानो आज जायत्या बाबड्यांनी विनवणेक आमकां आदार दिला. आराधनाच्या पयलेच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आराधनांत आमी तुमच्या खातीर मागतले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सकाळी जावन देवाचे उतार आमी आयकले. कित्याक उतार आमकां अशें म्हणटा किर्तनांत 107:20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां आयकना. ह्या 1 घंटो 15 मिनटाच्या आराधनान सगळ्यांनी तोंड उक्तें करया. काळज जाता तुजेचो आराधन करते रावा. आराधन करते रावा. कित्याक उंड्याच्या रुपार खरोच जेजू हाजर आसा. हालेलुया. हे दैविकाचो वेळ जावन आसा. ह्या वेळार कितें मागताय जेजू तुका फावो करता. जुवा प्रमाणे शिकवता विश्वास सो ओळखोन नासन एक म्हणटा की प्रत्येक हांव सर्गीत हांव देवान येयल्लो जीव उंडो. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सगळे आमी उबा रावया. सगळे उबा रावया. तोंड उक्तें सगळी काळज जाता विश्वासान मागूंक सुरू करया. जॉब चॅप्टर 42:2, आयजाया 45:2 and 3, Psalm 121. सगळी वडातळान विश्वासान म्हणया. तूं सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिल्ली आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे पोरी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीस जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो तो निदान जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आता आनी सदांकाळ बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. हालेलुया. Hallelujah. व्हडला हालेलुया. व्हडला हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाच्यानो आज आमची काळजां जेजू म्हाका उक्तें करया. कित्याक पुर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करचो नाका. आज कितें आमच्या जिवितांत घडलां दूख इरार सोड सोडया. आज जेजू तुमच्या मोदे येतालो. उंडो ह्या सुवाते उंड्याचेर जेजू पळयता आसतना एक दैवी सकत तूं आज अनुभव करते रे. आराधन करते राव. आराधन करते राव. तोंड उक्तें करून स्तुती करते राव. पळय आमच्या मोगाचेर कोणूय तुका आपडलो अनुभव भोगतलो. खंयची पिडा तुवें निकळून गेलो अनुभव भोगतलो. मात दोळ्यांत दुकां गळोवन येताली. कित्याक जेजू तुज्या काळजा हात लायता. जेजू तुज्या काळजा हात लायता. आज तुवें बिलकुल खाली हातान वचूंक नजो. आज तो तुजो भावार्थ अनेक लेवलार वयर येवंक जाय. त्या खातीर स्वागत करूंक आमची काळजां आमी तयार दवरया. स्वागत करूं आमची मनां ह्या वेळार जेजूक दिवया. तेच परतून दवरचें नाका. आमकां कळीत ना आज सांज आमची म्हणली आमकां कळीत ना जाल्यार आज कितेंय दिला देवान. तसो जेजू आज ह्या वेळार तुका आनी म्हाका सुटका लागून आशेवन आसा. जाता जाल्यार दिमी घालयेत. ना जाल्यार आमी उबा रावया आनी काळजां जावन आराधन करूंक सुरू करया. वेळा काळजां जावन आराधन करया. वेळा प्रत्येक तरां तुजे दोनी हात वयर बार. दोनी हात वयर बार. म्हज्या मोगाचेनो आमी सांगल्या बरी न्ही. आज तुवें आनी हांवें काळजां जावन ते जेजू अनुभव करीचे. काळजां जावन ते जेजू अनुभव करीचे. काळजां जावन ते जेजू अनुभव करीचे. ते जेजू पळय. ते जेजू पळय. ते जेजू पळय. ते जेजू पळय. ते जेजू पळय.
कर नमस्कार कर जेजू मुखार बागवे आमची तकली जोडी आमचे हात सर्ग आणि संसार रचलो तो सडवंदार नातान्याला म्हणटा हांवें तुका फळयला हांवें तुका फळयला 18 वर्सां पाठीच्या काळात देवसराच्या बांदकडेन सांपडले ते स्त्रिया म्हणटा की आगे बाये तू कष्टात आसाय तू कष्टात आसाय तू कष्टात आसाय कष्टात आसाय ये हांगा जण एकल्यांक ऑनलायनीर ऑफलायन आसल्यांक जेजू आपयते आसा जेजू आपयते आसा जेजू आपयते आसा जेजू आपयते आसा जेजू म्हाका आपयता ह्या वेळार जेजू म्हाका आपयता आयच्या दिसा म्हजी काळजां मनां बदलूंक जेजू म्हाका आनी तुका आपयता तुजी जिवितांत जायती मुखले वाटेर कश्टावयर कश्ट आयला जांफरो जायते उजव्याक दाव्याक तूं भोंवते आसय जांफरो जेजू आज तुका पळोवन आसा त्या खातीर इसाया प्रवादी अशें म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वतलो हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान हात आमचे जोडया आनी म्हणया ओ सॅक्रमेंट Most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving, the every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving, be every moment thine. Hallelujah. Hallelujah. दोन्ही हात वयर बऱ्या जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 सगळे जेजू पळा सगळे उत्साह निघाला तू सगळे करू शकते आणि तू कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा दापटी म्हणा वडा तळान तू सगळे करू शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण सांगा वडा तळान तू सगळे करू शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव सांग जाणा तोंड उक्ते तू कर सगळे करू शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सर्ग आणि संसार रचल्या देवा लागी तू उलयते आसा वळा तू उलयते आसा वळा सकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही उलय वडा तळान तू सगळे करू शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करू शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव दोन्ही जाणा हात वयर बांद स्तुती करूया हालेलुया हालेलुया We worship and praise you, glory, महिमा स्तुती होगला तुझ्या तस्त दुसरो देव ना तू आराम तू अंत तू अल्फा तू ओमेगा तू सर्वस्व या खऱ्याच उंड्याचे भाजर आसा सोम्या तुका अर्घ दिता तुका वाकणटा तुका दिन वाजता तुका होगळ सिता तुका आराधन करता तुका आराधन करता आराधन महिमा स्तुती होगला पदवी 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 बापान सर पदवी तुझ्या हातात दिला बापान सर पदवी तुझ्या हातात दिला म्हज्या कुडीचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या घराबेचेर म्हज्या मोतीचेर म्हज्या पास्ट लायफाचेर प्रेझेंट लायफाचेर फ्युचराचेर तुका पदवी आसा जेजू तुका पदवी आसा तुका पदवी आसा पदवी आसा फाटी कितें घडला आता कितें घडोवन आसा मुखार कितें घडचेर आसा ह्या सर्व जिविताचेर तूं एकला पदवी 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 सगळे जेजू आराधन करा स्तुती करा वळा प्रेज द लॉर्ड थँक यू ग्लोरी वर्शिप द लॉर्ड महिमा स्तुती वाकणे आराधन होगळा तुझ्या तस्तो दुसरो देव असो ना तूच अल्फा आणि ओमेगा म्हज्या
खातीर कुर्सार मेलोय म्हज्या खातीर कश्ट सोंसलोय म्हजे सगळे उणेपण तुजेर घेतलोय म्हजो रोग तुवें तुजेर घेतलोय म्हजो रोग तुवें तुजेर घेतलाय म्हजो रोग तुवें तुजेर घेतलाय म्हजो रोग तुवें तुजेर घेतलाय म्हजी अस्काताय तुवें तुजेर घेतलाय म्हजे उणेपण तुवें तुजेर घेतलाय म्हजे अडखळो तुवें तुजेर घेतलाय म्हजे असमाधान तुवें तुजेर घेतलाय म्हजी इराराय तुवें तुजेर घेतलाय म्हजे कश्ट म्हजे सलवणी म्हजी इराराय तुवें तुजेर घेतलाय जेजू तुवें तुजेर घेतलाय तुवें तुजेर घेतलाय त्या खातीर हांव तुका आराधन करता म्हणा त्या खातीर हांव तुका आराधन करता त्या खातीर हांव तुका आराधन करता त्या खातीर हांव तुका आराधन करता त्या खातीर हांव आराधन करता स्तुती करता वाकडटा कित्याक म्हज्या खातीर क्लेम करया वेळा म्हज्या खातीर कुर्सार उपकडलंय जेजू म्हज्या खातीर म्हजें नांव त्या हाताच्या तळटाचेर कांतयलाय म्हज्या खातीर कुर्सार उपकडलाय जेजू म्हज्या खातीर कुर्सार उपकडलाय म्हज्या खातीर कुर्सार उपकडलाय म्हज्या खातीर देवसराक अधिकार ना ह्या वेळा त्या कुडीचेर त्या जिविताचेर म्हज्या खातीर कुर्सार उपकडलाय जेजू म्हज्या खातीर जेजू हांव तुजो भोग करता जेजू तुका काडटा तुका देण वाजता तुका होगोळसिता तुका आराधन करता ओन्ली जेजू स्तुती करते रावा कोणाकी पळनाका तुज्या खातीर कुर्सार उपकाडल्या तुज्या खातीर घायल्ल्या तुज्या खातीर कश्ट सोसल्ल्या तुज्या खातीर कालवर उपकाडल्या जेजू स्तुती कर आराधन कर वाकडी दिते राव पळय जायत्या बाबणे जेजू बरें करता आसा जेन्ना तोंड उगता स्तुती करता तेते बरेपणा बेसावा आशीर्वाद तूं अनुभव करता वेळा तुज्या खातीर कोणीच मरोंक ना ओन्ली जेजू ताचें नांव व्हरते ताचें नांव व्हरते ताचें नांव स्तुती करा ताचें नांव आराधन करा ताचें नांव वाखाणी दिया स्तुती करा वेळा ताका आराधन करा प्रेज लॉर्ड थँक यू जीसस ग्लोरी सगळे आमी उबा रावया दोळा आमची दाबया सगळे उबा रावया दोळा आमची दाबया त्या जेजू काळजात आराधन करूया सगळे आमी आराधन करूया स्तुती करूया वाखाणी आनी दिनवासांनी म्हणया वेळा जाणेकले काळ जाता आराधन म्हणया आमी जाणेकले दोळे दापा दोन्ही हात वयर मारा कंटिन्यू जेजू आराधन करते राव कंटिन्यू जेजू आराधन करते राव ओन्ली आराधन कर तो आराधन योग्य जाल्लो सोबी जावन आसा सोडवंता जीव दातार जावन आसा कोण्या वेळा आराधन स्वादी सक्रमेंट आराधन स्वादी सक्रमेंट आराधन जेजू
जेजू जेजू जिमेत राहो जेजू आराधन करते राहो आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता सांग जितले तू आराधन करताय तुझे भितरले अस्कात कधी सोडणं त्या वेळा तुझ्या पाटल्याचं कोणी तुका दुखायला अन्याय केला वाईट केला घात केला जिसून आपण वेळ जाऊन असा सांग परत ते पोटी आम्ही कोणाक आराधन करू फावो ओरली तुका आणि मग रसल्या देवा त्या सर्वत्र जेजू पवित्र आत्म्या तू एक देवा आम्ही संसारी वस्तू आराधन करा सांगे संसारी वस्तू मागरे जाऊन सांगे तोंडूक त्या घराने आराधन करा सांगते राव पळे येवकर दिसता दैवी सगळं जीवित वळून येते असा वळा आराधन आराधन संक्रमिता म्हणा आराधन मोठे राव्या वळा आराधन काळजात आमचे जेजू आराधन करूया आराधन ध्वनी आमच्या दळत आमच्या योगरिस्ताच्या मुंडाच्या रूपात तो जेजू तुझ्या मध्ये हजर असा सुसाना न्याय केलो देव आमच्या मध्ये हजर असा मेष अमेदरो राखलो देव आमच्या मध्ये हजर असा हाना उतर पण भुरग्याचे देणे दिलो स्वामी आमच्या मध्ये असायच्या दिसा दानियेला सिंहाच्या दोन्हीतून बाहेर काढलो देव आमच्या मध्ये असा वळा तोंडूक त्या करी आणि जेजू आराधन करते राव्या वळा आराधन मरण पावल्या लाजरसच्या फोडाला घेऊन जिवंत उठायला लाजरसा तस जेजू आमच्या मध्ये असा ही खाणी नाही तुझ्या मोग चरू तस जीव दातात तुझ्या मध्ये असा तुझ्या मुखार असा वळा स्थानिक सुवांग फरकट निकलो जेजू ही देवाची शळी तुका आणि बघा सुटकाला बघता आराधन करता असताना तुझ्या डोळ्यात आंब्या वळा जीवितान कष्ट आले की बाई तू जीवितान कष्ट आले की बाबा तू कोण वादा देऊ शकता जेजू शिवाय दुसरी वाट असा की आमका जेजू शिवाय दुसरी वाट असा की ना रसनार तो आम्ही रसनाच्या उतराचेर नाही रसनाराचेर उतराचेर पातळी दवरात रसनाराचेर उतराचेर याचो जायते लोक लॉसर असतात पैसे देऊन सापडला तुम्ही पैसे देऊन सापडला घर घेऊन विजा आणि काही एक्स्ट्रा इंटरेस्ट मिळता म्हणून पैसे देऊन सापडला 20 लाख 40 लाख 70 लाख 60 लाख आजी मग गळगळे रोड्या वळा बाय बाबा तुका आणि मग एकच वाट ती जेजू दुसरी वाट ना तुका भुरगी ना की तुझ्या गर्भाक जेजू मात्र आशीर्वादित करू शकता असं काम ना की
जेजू मां तुका वाढदको सांगता तू सोलवालेगी जेजू मां तू वाढदको सांगता तू कष्ट द्यासायगी जेजू मां तू वाढदको सांगता कैंसर म्हणला 3rd स्टेज की 4th स्टेज की 2nd स्टेज की ऑनलाइन ऑफलाइन असते बाबेनानो जेजू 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 काकुतीचो वेळ तू किती मागताय जेजू दिता जर रोडवर मागताय तू जेजू लागी कोणा मागो कसा जर मुखार येचे तुका रोडवर मागायचे भोगता ये आणि जेजू उभा राहा वळा जे दोळ्याने तुका गळोवन दी ते काळीज हळू कर्या वळा कोणा की मुखार येऊन जेजूच्या मुखार आपल्या काळीज चुकते रोडवर मागायचे भोगता ये जेजूच्या मुखार आणि काळता तर काहीच मागा नका आराधन कर रडो रडो जेजू आराधन करते राहो आराधन करते राहो आराधन करते राहो तू आराधन करता असताना तुझी काळजा मना उजवाडत आहे जेजू तू पास्ट सगळं विसरालताय कोणी दुःख केला कोणी अन्याय केला कोणी घात केला कोणी कोर्टात केस केला हे वरती बक्षीची कृपा तुका प्राप्त जाता जांफ्रो 3rd स्टेज कॅन्सर 4th स्टेज कॅन्सर जांफ्रो तुझ्या समोरल्या मनुष्याने घात केला तुझ्या कामाच्या वाट्या ब्लॉक झाला जेजू आज मुक्ती करतलो मुक्ती करतलो मुक्ती करतलो आज काळजा झाडाय भरून गेला दुखेस तसायगी कोण मुझ्या आधारा घेता कोण मुझ्या आधारा घेता जेजू आम्ही कोणा सरशीन वेचे तुझ्या लगे असं उतरा ती सासणीची बिताची तुझ्या लगे असं उतरा सासणीची बिताची आमका सोडो तुझ्या मात्र साध्य असा तुझ्या मात्र साध्य असा काही असं ते मागते राहा काही असं मागते राहा एका भावाची एक साइड असतं जाय ते कष्ट पडते असं चलवून तुका तो भिया नका जेजू तुका गटाय दिता असा 4th स्टेज कॅन्सर असते भावा जेजू तुका भिया नका 2 दिवसी अस्वत येऊन असाय तुझ्या पिढे जेजू वखत जेजू वखत जेजू वखत वैजान जायना म्हणला जेजू असाध्य म्हणले इम्पॉसिबल म्हणले काहीच तू पाती आहे जेजूचे पाती आहे त्या कधी जेजू म्हणता मारता मारता जर तू असत मानशील झाला देवाची महिमा तू पळयते देवाची महिमा हांगा असले हजारो भाव भेटालो देवाची महिमा जेजू क्रिस्ता द्वारी आज तुम्ही अनुभव करू शकतला तोंड बंद करून कोणीही बसना कोणीही तोंड बंद करून उभे राहू नका तोंड उठते जेजू आराधन करते राहू डोळे दापा डोळे दापा डोळे दापाने आराधन करा दोन्ही हात वयर बरा आता जेजू सगळ्या वळा जेजू सगळ्या वळा वडा तळा ओ लॉर्ड जीसस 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 आराधन म्हणा ओ नित्यस म्हणा आराधन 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 येवकरिस्ताचा जेजू आराधन करा सर्वांना जेजू आराधन करा जीविताच्या सागर आराधन करा गुण करताना आराधन करा म्हणा आराधन आराधन सकत तुमच्या देवर जवळा सागा वळा आराधन रडोल जेजू सांग जेजू अवकष्टात असा जेजू अवकष्टात असा माका सोडय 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 येवकरिस्ताचा जेजू जेजू तुझ्या नावान मागता असा हर एक वाईट सकत काळोखाची पदवी अंतराची शक्ती वाईट सकत ह्या वेळा कालवारच्या कुर्साच्या मुळा कालवारच्या कुर्साच्या मुळा देवसर अधिकार ना या जेजू तुझ्या कुर्सार मला मोजा खातीर मोजा खातीर मोजा खातीर मोजा खातीर मोजा खातीर मोजा खातीर आराधन आराधन आराधन
सगळे वडातळ्यान म्हणत जेजू आमच्या सुम्याक जीवदाता राख, जिवी दिवच्या सोडवंत राख. दुसरं काहीच नका जेजू, आमका काहीच नका जेजू. तुझ्या मुखार आराधना करची केदे वरते भाग आमचे, केदे वरते भाग आमचे, केदे वरते भाग जेजू. म्हण आराधना म्हणते राव काळजात म्हण. पण जाय त्या काळजात जेजू हात लायते असा, जाय त्या काळजात जेजू हात लायते असा, जाय त्या काळजात जेजू हात लायते असा. म्हण आराधन खंय आसा थंय सांग. जम जेजूक आराधन करू दे. हजारो बाबडसे एक टाळो सगळे म्हणा आराधन आराधन आराधन. देवसार आराधन करता ते रावाना, देवसार तुमच्या मध्ये रावाना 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 रावाना. खंय सोडवंतांचे आराधन चलता थंय तो देवसार फळफळ घेते असा. फळफळ घेऊ दे, फळफळ घेऊ दे, फळफळ घेऊ दे, फळफळ घेऊ दे, फळफळ घेऊ दे. म्हणा दुबाव माट मंत्र कर्ण्यो सगळी राग सगळे वाईट सगळं सण असुदे, सण असुदे, सण असुदे. वळा सण असुदे, वळा सण असुदे. वळा खंय आसा थंयचे जवळ आम्हाला वळा. जेजू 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 जेजू. वडातळ्यान उलो मार जेजू. उलो मारते राव, उलो मारते राव, उलो मारते राव. थांबा नासतना उलो मार. सुडका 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 सुडका. ते भुरगे खंयच्या बांदकाणीन आसा जाफरो तो उलो माऱ्या वळा. ते काळ जाता जेजू उलो मार. रोमाकाराचे पत्र विस्वा 10 वळ 9 म्हणटा. रोमाकाराचे पत्र विस्वा 10 वळ 13 म्हणटा. दामतुच क्रांती विस्वा 2 वळ 21 म्हणटा. जेजूचे नाव, जेजूचे नाव. उसार त्यो जिबेन, उसार त्यो जिबेन, उसार त्यो जिबेन. उसार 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 ते राव. तांकता इतलो वेळ म्हणजे उसार वळा. अधिकार ना, अधिकार ना, अधिकार ना. खंयचे वाड सकता आमच्या कुडीचेर. हर सर पदवी बापान जेजूच्या हातात दिला. जेजूक म्हणजे जिवित अधिकार, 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 अधिकार. जेजू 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 जेजू. काळजात उलो मारते राव जेजू. जेजू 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 जेजू. आपोड जेजू. सोडै जेजू, सोडै जेजू, सोडै जेजू, सोडै जेजू, सोडै जेजू, सोडै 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 वळा, सोडै वळा. देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेत सुटका प्राप्त जाऊ दे, सुटका प्राप्त जाऊ दे, सुटका प्राप्त जाऊ दे. वळा सुटका सुटका सुटका. येदळपा ब्लॉक जाले वाटो होगती जाऊ दे. जेजूच्या नावान होगती जाऊ दे, होगती जाऊ दे. आमच्या घरांतल्या समस्या, आमची इरारे अडकळे अडचण्यो कोणे आमकां अडकळे आनी दवरला जाफरो. हर एक वाट जेजूच्या उक्ती जाऊ दे. वळा उक्ती जाऊ दे. वळा उक्ती जाऊ दे. वळा जेजू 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 जेजू. खंय आसा ते तोंडूक ते जेजू उलो मारते राव. जेजू उलो मारते राव.
सर्ती सांगलं तुटल्या वेळा पूर्वी किती घडला या सगळ्याच्या बांधपासून जेजू सोडयतल्या वेळा सोडयत्याच्या वेळा जेजू पळे तू हात लायता असा वेळा जेजू तुझ्या लागी येऊन असा पुता भिया नका पुता भिया नका आयझाया 41:10 तो भिया नका तो भिया नका तो भिया नका तू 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 भिया नका जेजू जेजू कोणा सरशीर वसून सोम्या तुझे उतरा सासरी जिविताची त्याग तुका मेळोक आयला जेजू मग खाली आता धाडी नका जेजू मग खाली आता धाडी नका जेजू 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 दोळ्यात तुका मागते राव तांगता येता वेळ मागते रावा रडोर मागून रडोर मागते राव वटला तर जेजू बोलाव वटला तर जेजू बोलाव मारते राव किती मागून जाय माग्या वेळा कोणी तोंड टापी नका वेळ जेजून आपडसो वेळ जेजून आपडसो वेळ जेजून आपडसो वेळ जेजून तुझ्या उणापण पयस करचो तुझे अस्कात काय घेवचो वेळ जावन आसा जेजू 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 जे काळजाचे काय पेकय जेजू मग पेकोडी लाभय जेजू मग दुखायली हरी एकडे तुझ्या मोतीत उडास येते असतात मग विसरोंक जायना जेजू विसरोंक जायना जेजू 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 तुझ्या मोगाचो अनुभव दी जेजू आमकां तुझ्या मोगाचो अनुभव दी जेजू आमकां आमची काळजां घायल्यात आमची काळजां फोपसलात जेजू आमच्या मुळ्यांनी आमच्याच मुळ्यांनी आमकां दुखयला जेजू आज आमच्याच मुळ्यांनी आमकां घात केला जेजू आमच्याच मुळ्यांनी कोर्टाक उबे केला जेजू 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 दैवी सकत हात लायते असा वेळा दैवी सकत हात लायते असा वेळा पिढेच्या आज्ञा काळोखाच्या पदवेक अंधकाराच्या शक्तीक इराराच्या पदवेक सगळं वाईट सांगलेक अधिकार ना वळा अधिकार ना सगळे अधिकार पदवी मुझ्या जेजू मुझ्या जेजू मुझ्या जेजू मुझ्या खातीर तो कुर्सारून काढला मुझ्या खातीर मुझ्या खातीर मुझ्या खातीर जेजू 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 पण जायते पण जेजू हात लायते असा वळा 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 काळसा तर मागोरच राव जेजू जेजू पवित्र तू जाऊन असाय जेजू जेजू जाऊन असाय जेजू कोण्या वेळा पवित्र जाऊन असाय तू सोम्या सांग विश्वास सांग तू पवित्र जाऊन असाय जेजू पवित्र तू जाऊन असाय तू पवित्र जाऊन असाय एकलो तू पवित्र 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 दोन्ही हात वैर बरोने म्हणा वळा कोण्या
त्या चिकवणाच्या पदवीवर अधिकार ना पण पवित्र तू एकलो जाऊन असाय सांग्या वळत जेसू क्लॅप कर क्लारा मोनिका सिल्विया सिरिल प्रेसी ग्लॅडिस क्लॅवर जॉन्स्टन ऋतिका रीमा सुमेची दैवी सगळं जीवितात जाण्यात देवाने होते तू पवित्र जेसू तू पवित्र जाऊन असाय तू पवित्र अति पवित्र जाऊन असाय मुझा जेसू तुका एकला कसा आराधना करते स्वामी तू पवित्र जाऊन असाय तू अति पवित्र जाऊन असाय मुझा जेसू तू पवित्र जाऊन असाय तुम्ही गोंयार हळवयान म्हणटा तुम्ही वडतळान म्हणा आणि वडतळान तू सांग मागरे जा जेजू आराधन करणं तांतूच तो मागरे जा सांग घासा तुझ्या मग अनुभव कर तसं मग गोड रुचीक मावा सारखे जाऊन असा साम 34:8 साका आणि फळया साका आणि फळया जेजू कितलो स्वादिक जाऊन असा आणि वडता म्हणा पवित्र जेजू दोन्ही हात वर बस सांग या वेळा सांग 39 जणांच्या पॅन्टाच्या दुखी जेजू आपडला चक्कर जेजूच्या नावान चक्कर तू जेजू आराधना करता असताना तुझी पिढा तुका सोड गेल्या वेळा जेजू आणि वळता सांग पवित्र तुझ्या भुरग्यांक शांती समाधान बेसावा कृपा जण जीवन वळयते आसाय जेजू सोम्या तू मोगा तू दया तू काकुलटा तू पदवेदा तू विश्वासी तुझ्या किरणा भलाकी असा तुझ्या किरणा भलाकी मोतीची उडीची आत्म्याक भलाकी आवळा किरणा लपते असा तुम्ही दोन्ही हात वयर मारले म्हणा आवळा या जाग तुमच्या खातीर मागतलो प्रथम मोतीची भलाकी मेळच्या खातीर कुडीची भलाकी मेळच्या आत्मीक भलाकी मेळच्या खातीर या जाग मागतलो आवळा तुम्ही म्हणा पवित्र तू पवित्र म्हणो सगळे गायन तर म्हणते रवी आवळा दोळा दापूर म्हणी आवळा सबिया जेसू तुझ्या नावा कमीलो करताव जेसू तुझ्या पवित्र नावा खरगांसा तुझ्या पवित्र नावा खरगांसा तुझ्या पवित्र नावा खरगांसा ओ पवित्र नाव तुझे या संसारी सर्गी आणि ओ पवित्र आणि
नाव जेसू या पवित्र नावान या पवित्र पदवेच्या नावान समय ह्या घडीये तुझ्या पवित्र पदवेन हांगासर जमल्या हर एका बाबा घर एका आत्म्याक तुझ्या हाती समर्पित वी सरेंडर एवरीबॉडी वी surrender every soul. We surrender every person. We surrender every heart. Let every heart come to you, Jesus. Let every heart surrender. Let every heart be healed. Let every heart be healed. Every heart be healed, Jesus. Right now, Jesus. Let your mercy, Lord, flow. Let your mercy flow, Jesus. Let your mercy, Lord, Jesus, flow now. Let your mercy flow now, Jesus. Oh, precious Lord. Oh, precious Lord, Jesus. Oh, mercy, Lord. Mercy, Jesus. Touch Jesus right now. Heal, Jesus. Heal them, Jesus. Every heart, Lord, surrender now. Every heart, Jesus. Let every heart surrender now, Jesus. Let your mercy flow, Jesus. Let your mercy, Lord. Mighty name of Jesus. Our Jesus. Our Jesus. Come, Lord Jesus. Our Lord. Let your mercy, power, Jesus. Mighty power, Jesus. Mighty power, Lord. Mighty power, Jesus. Mighty power, Jesus. Mighty power, Lord. Mighty power, Jesus. Mighty power. Mighty power. Mighty power. Holy fire. Holy fire. Holy fire. Come, Jesus. Holy fire. Come, Jesus. Holy fire. Holy fire. Come, Lord Jesus. Holy Jesus. Holy Jesus. Precious blood. Precious blood. Precious blood. Precious blood. मागच्या वेळा याचा हुकम करता असताना सगळं तुटता असता वेळा तुटून पडता असता वेळा Let every heart come back to Jesus. Let every heart come back to Jesus. Let every heart surrender. Let every heart surrender. Let every heart surrender to Jesus. सगळ्या देवस्थानाच्या काळाच्या पदवी सुटका आवडा सुटका तुझ्या नावा तुझ्या नाव पदवी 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 रिया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, praise साहित्य बाबडे जेजू सुटका लाभायला आवडा मोण्या आवडा दोन्ही हात वैर मार मोण्या आवडा साहित्याला सुटका लाभल्या सगळं सुटका लाभल्या असं तुका साहित्य जेजू हात लायते असा आवडा We praise you, Lord. We glory, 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 glory. महिमा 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 तुका एक लाख जेसू सांगते जेसू वडत राहा म्हणा साहित्य लोकांची पाठ दुख असली जिसून ह्या वेळा दैवी सत्याद्वारे कंप्लीटली तुका बरा पडला बेला जाल्यार उबेलो बँड कर जिसून तुका आपडला जिसून कोणा आपडला जो राईट हात वयर बार कोणा हात लायला नीट हात जायत्या लोकांची जिसून आपडला कोणा हात लायला राईट हात नीट वयर बार नीट जायती भावणी अस्वस्थ आसा म्हज्या मगच्चनो आमच्या तकल्या हात दवरा ह्या जाग मागतल्या वेळा प्रत्येक तरा जांफर तुझ्या हातान पासपोर्ट असा खंयचे डॉक्युमेंट्स असा तुझ्या हातान जांफर म्हज्या मगच्चनो
तुमच्या विषयी कोणी कोर्टान केस करा, तुझी वाट ब्लॉक केला, साफर तू कष्टात आहे, अडकळेक सापडलाय, बंदकानी सापडलाय, तुझ्या भुरग्याच्या समस्या घेऊन आयलाय, तुझे कष्ट घेऊन आयलाय, भुरग्याची देणे ना जाफरो आज ऋणार पडलाय, जाफरो काजार झालं तुझ्या भुरग्याच्या जीविता समाधान ना, हे सगळे जेजूक सांगावळा, जेजूक सांगावळा, जेजूक सांगावळा. दैविक सकत यावेळा अनुभव करा, दैविक सकत या जगात जिल्ह्याच्या पदवी अधिकार हुकुमगार मागता असताना तुझ्या मातेच्या पायाची नाक्षिप्रा किती पिढा असा हे सगळे याच वेळा कालवारच्या कुर्साच्या मला पडू दे. आणि तुझे कष्ट, तुझे समस्ये, तुझे अडकळ्यो, तुझे अडचण्यो, तुझी इराळा, तुझी बेजार आहे, तुझे असकात काय सगळ्या वेळ सोड नसू दे. कोणाच्या ओनली जेसू, जेसू, जेसू. तुझ्या काळाचा तो आराधना करते असे, तुझ्या मागणे जेजू ऐकून असा, तुझा ताळो जेजू ऐकत असा, तुझा ताळो जेजू ऐकत असा, खैरा उलो मारते तुझा ताळो जेजू ऐकत असा. जेजू तुका सोडचो ना, सांडचो ना. शायद याच जाग त्यावेळेला तुझ्या काहीतरी मागतालो. जेसू, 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 जेसू. कीर्तनी 47 म्हणता सर्वेस्पर म्हजो उजवाड Yes, Lord Jesus. आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय, Jesus. कोणाक हांवें भियोंक जाय. Jesus. ह्या पवित्र जेजू मुखार हांव आसा सुमया, सुमया तुज्या मुखार आमी आसा, आमी कोणाकच भियोंची ना. कित्याक तूं आमचो आसरो, तूं आमचें बळ, तूं आमची ढाल, तूं आमचे संगी सदां आसाय जेजू. ह्या घडये हांगासर आसाय जेजू. तुज्या मुखार आमी उलो मारलो आनी तूं आमकां कान दिले, तूं आमकां कान दिले जेजू. ह्या घडये तुका तुज्या मुखार रावन आमी उलो मारता. दिमयेर आमी आसा, आमचे काळीज वन तुज्या मुखार उबारता सुमया. ह्या घडये सुमया जे बंदपास आमच्या जिवितांत आसात, आमच्या काळजांत आसात, आमच्या मोतींत आसात, हे सगळे बंदपास सुमया ह्या घडये धरणीक शेवट दीत. ह्या घडये सब बंदपास तुझ्या नावान हरी एक शक्ती, हरी एक सत्य, हरी एक सत्य, हरी एक सत्य तुझ्या पायाजवळ येऊन दीत सुमया. ह्या घडये ज्यो शक्ती आमच्या मध्ये वाईटाच्यो आसात, ह्या वाईटाच्यो आसात, पिडेच्यो आसात, नालिसायेच्यो आसात, संतीच्यो आसात, सब संगते तुझ्या पायाजवळ समर्पण येऊन दीत सुमया. तुझ्या पायाजवळ येऊन दीत सुमया. तुम्ही उलो मारते ना जेसू, उलो मारा. याद मागता सर्व उलो मारा. जेसू उलो मार, उलो मार, उलो मारते राव. हरी एक वाईट सगत, हरी एक या तुझ्या मातेच्या संसाराच्या समाजाची नाक्षी सत्य, प्रिया. या हरी एक सत्य, कुटाम घराबे. बंदपास, हरी एक सत्य जेसू, सुमया. जेसू, I surrender, जेसू, I surrender, जेसू, I surrender, जेसू, I surrender. जेसू, Lord Jesus, जेसू, Lord Jesus, जेसू, heal them, जेसू, Jesus, right now. जेसू, Deliver them, Jesus, deliver them, Jesus, heal them, Jesus, Jesus, heal them, Lord. touch, deliver us. Jesus, Jesu, Jesus, Jesus, Jesu, Jesu, Jesu. काहीतरी थोडा वेळ जेजूच्या उलो मारते राव. तुझ्या मातेच्या समाजाची नाक्षी प्रिया. जेजूच्या भोवभोवती बोली रक्त सुटका प्राप्त जाऊ दे. तुझा रिपोर्ट प्लस जाऊ दे. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Deliver us. सुटका, सुटका. हर एक रिपोर्ट, हर एक रिपोर्ट, हर एक कोर्ट केस, हर एक दुश्मन का राग, द्वेष, प्रत्यपोट, द्रक्ष, सगळं सगळं तो सुटका उडा. रती, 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 रती. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise, glory, glory, महिमा, महिमा, पदवी. तू आमका आपडलाय, आमचं रिपोर्ट तुवें प्रत्येकदा क्लियर केलाय. कोर्ट केस सुटकाला वयते आसाय. प्रत्येकदा बंदकडेन सगळं अडकळ्यो सुटायते आसाय. आशीर्वादित करणं आसाय. आमच्या भुरग्या कुटुंबाला कुटुंबाच्या साद्या आपडते आसाय जेजू. या फतेणी दवरलं आसा. तुवें आमकां आपडलाय, तुवें आमकां आपडलाय. सांग, तुवें आमकां आपडलाय. म्हाका भरोसा आसा, म्हाका भरोसा आसा. Praise Lord, praise Jesus. Thank you Jesus.
जेजू पोवे तू पोवे जेजू आमच्या कोण તમે બહાર કાઢ્યા દૈવી કવચ તેરસને ભાગ્યવ્યા કાકુ દ્વારા જેજુલે માગ્યા પ્રત્યેક તરાન કાકુ તેરસન ભાગ્ય દૈવી સક તમે અનુભવ કરમણ્યા સત્મંતા દેવા सर्वपिता बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने हृदय समावलो अवकार मर्यादान जन्मलो पाच पिलातकात आणि कष्ट सोसले ताका क्रुसार चढलो तो मेलो अंतकाने पेलो तो मेलामध्ये देवलो तिसऱ्या दिवसा मेलांतलो जीवन झालो सर्गात चढलो सर्वपिता देवाच्या उच्चार बसला थैता जिव्यांनी मेल्यांची उंचवी करून येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता भक्तांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सस्नाचे जीवित आमेन आमच्या पासर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज चमकायो तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास चमका दे आणि आमी आमचे सुकेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार उतार प्रायच्या सकाळी भितर आसा उदक खंय पडना त्या स्वतर आसा या कॅम्पस सभेत तुम्ही आसात तुमच्या खातीर आमी मागतले आमचे नमान बरे करप्या बरलेले समिती सांगता श्राम ते स्तेव and stay for the Jesus. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे करप्या बरलेले समिती सांगता श्राम ते स्तेव and stay for the Jesus. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे करप्या बरलेले समिती सांगता श्राम ते स्तेव and stay for the Jesus. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन पाणी पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आणि आमेन आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची खोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या जेजू परिपूर्ण हांगा असता जण एकल्या भाव भयणां तुझ्या मुखार उबारता ऑनलाईन ऑफलाईन ताची गरजो तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्यास्ता तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कष्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट ससनाच्या कर बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कोडाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्ण सौताकण मागता म्हणजे जेजू फलांच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज जाणकार शांती समाधान बेसम आशीर्वादा कष्टांनी सकाळी ते म्हणजे बसून आसा या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा जेजू तांच्या आदार पाव तुझी काकूत आमचेर वतय सोम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा
जेजूच्या कडेन कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कशा कर. पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मानी देवपण आमच्या पत्काच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्काच्या फरकपणा मोगाळा जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कष्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळ्या युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळ्या युवा जाणां ते दैवी सक्तेन बघ तुझ्या कृपेन बघ ते दैवी सक्तेन बघ अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेजूच्या कडेन कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कडेन कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कशा पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कुंडली रगत आत्माने देवपण आमच्या पत्काच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्काच्या फरकपणापासून मोगाळा इश्टा जेजू ह्या सगळो सकाळी तो येतो पण तुझ्या मुखार आमी रावल्या जेजू आमकां कोणाकी तूं खाली आतां धाडचो न्हय आमकां जणकां तुवें आशिर्वादीत केलाय बेस्तांवांनी बरलय पाडचे आमचे पैण आशिर्वादीत कर आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर फाल्यां परतून सुटसुटीत कर ह्या सुवातेर तूं आमकां घेवन ये सुम्या तिनी दिसा तुज्या मोगात आमचे काळीज रास म्हणून ह्या वेळार तुज्या लेपारातून मागता दोनी हात जाता जाला वैरुबारिया हांगासर जण एकला ल्हाना व्हडा पिडेस्तां गरजे वंता कितें गरजो घेवन येयला जेजू हे काकूत इथे आमी समर्पिता तुजी काकूत वर्ती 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 जावन आसा सगळे कर्मलायट ह्या जगांक तुज्या मुखार उबारता ब्रदर्सांक तुज्या मुखार उबारता जेजू तांचे दयाळ दिश्टलाय आदार दी ताचे विसाव काम वर्त्या पोतवेन भरलेले जावं दी सुम्यांगाच्या सगळ्या भक्तिकांक आशीर्वाद आनी बेसवानी भर म्हणून तुझ्या परतून मागता जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पशा मारिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर निमाण्या बेसावा सगळी उभे रावा म्हज्या मोगाच्यान फाल्यां सुटेसो दीस हे 2 दिसा जायत्या लोकांक जेजून आपडला आमी हिलिंग्स मेसेज अनाउन्स करूं ना जाल्यार कोण जेजू लागीं आयला तो बिलकुल खाली आतां वचूंकूच ना आनी वेसोय ना आनी आज तुमचो भावार्थ पावस आयल्यार तुम्ही स्टील उभे रावला सम्या खंयची स्पिडा शेळ ताप तकली फटाफट खंयची स्पिडा तांकां हात लायना जावं दी तुज्या मोगान तांचे काळीज आज भरला मुझे जेजू तुजेर तांची नदर लावन ती रावला सम्या तुजेर तांची नदर लावन रावला सम्या सम्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वाकणटा ते जेजूक म्हणा म्हज्या मोगाचे न्हू तुजो मोग करता म्हणून दोनी हात जोडा नमस्कार कर निमाणे बेसांव घ्या जेजून हर एकल्यांक ल्हाना व्हडा कितें मागल्यात तुमी प्राचित कर मागल्यात तुमी जेजून तुमच्या मागण्या आयकला जेजून तुमची मागण्या तुमचो भरोसो आनी घट केला म्हणा व्हडा तळान सांगा आज कशे पावसात तुम्ही उभे रावला तुमच्या जिविताच्या कष्टात उभे रावा तशेंच
तुझं हात तुमच्या विरुद्ध कोणी उठवून दे तुम्ही स्थिर सोम्याला उभे राहा हाताने सदा सांगा तुझ्या पायांतळा आवरावता सदाच तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझे वाटेना सरतलो तुझी सगळी हात गायतलो त्याच्या जवळ म्हणा एवढा पाठीचा सोना तुझ्या पायांतळा राधलो तुझे वाटेना सरतलो तुझे संगी गायतलो पाठी सरसवला राईट हात वयर बरा तुम्ही पाठी वेचे पॉइंट सुरक्षित तरान जाऊ दे फला बिलकुल असो त्या पाऊस पडना जाऊच्या खातीर जो 42:2 आणि तुम्ही मागली सगळी मागणी जेजून ऐकला 5 पटी म्हणया तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हणाव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हणाव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हणाव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हणाव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हणाव जाणा हालेलुया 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 जेजू सगळे करूंक शकता की बोला जेजू सगळे करूंक शकता की जेजू सगळे करूंक शकता की हालेलुया ताळया पडून जेजूक आम्ही अर्घा दिवया हालेलुया जायत्या पावण्याची अडकळ जेजू तुटायला हालेलुया मग फला सुटे सुती सांगा एक आज वेग्गी सोडला आम्ही पाऊस येता म्हणून सांगा एकामेका फला 7 वरात चापलात विनंती असा कोणाकी विनवणं येऊन झाला आताच हांगा आमचं विनसी भावसाहेब नांवां दिवन शेत सकाळी 7 वरां सांजेर 5 वरां पर्यंत विनवण्याच्या मागण्या आसा कोणाकी येवंक आसा जाल्यार ताणें वेग्गी येवयात हालेलुया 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 तुझ्या मोगाच्यान गर्दी करिनाकात स्तोली वसा एकामेका आधार दिया भिसा नाकात नाजाल्यार एक सायडीर रावा प्रत्येक तरां थोडो वेळ एडजस्ट करा नमान ब्रेकर पॅन बरलें समितीचे संगता श्रॅम स्टेम फॉर दिशी जेजू भगवंती मरी देवाची माये आम्हा बापयांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन ದಯಕरून ಇಲ್ಲಿ ಸತ್ರಾಗೆಯ वायर आसात भुरगीं आसात वेहिकल आसात जे कोणी वेहिकल हाडल्यांत लोक सकयल वता म्हणसर